मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयतान आमी नवे लितूरचे वर्स आमी आरंभ करनासांव. लितूरचे वर्स सुरू जाता अद्वेंताच्या काळांत अद्वेंताचो काळ आमकां सोम्याच्या येण्याक आमी तयार रावच्याक, ताच्या जल्माचो दीस आमी उगडास काणयेन तो भक्तीन आचरण करूंक, ताका आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करूंक आमकां उलो दिता. वय देवान आपल्या पुताया संवसारांत धाडटा म्हूण बसयल्लें. इस्रायल प्रजा राखून आसतले केन्ना देवाचो पूत ह्या संवसारांत येतलो म्हणून प्रवादी मुखांतर देवान आपल्या प्रजेक आपल्या पुताच्या जल्मांत तयार रावच्याक उलो दिलो. वय अद्वेंताचो काळ आमकां सांगता दे तुमकां भेटूंक येता, ताका मेळूंक आनी ताका स्विकार करून तुमी तयार रावा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें इसाया प्रवादी इस्रायल प्रजे सांगून आसा देवाच्या मंदिराक आमी वचुया, कित्याक देवाच्या मंदिरांत आमकां धर्मशास्त्र देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळ्ळ्या वेळार आमी जिवितांत आसलो बालयो आनी तलवारी नाश जावन तें आमकां मोगाचे आनी शांतीचे व्यक्ती करता. तर जेजू ह्या संवसारांत येता, आमच्या काळजांत तो येता आमकां शांतीचे मोगाचे व्यक्ती करच्याक. जेजू आमच्या जिवितांत आयले वेळार आमचे थंय आसले सगळे तलवारी आनी बालयो तो मोडून उडयता, आमकां मोगाचे शांतीचे समाधानाचे व्यक्ती तो करता म्हणून हें पयलें वचप आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. तशें आयच्या दुसऱ्या वचपाक सांत पावलो सांगून आसा सोडवण्याचो दीस लागीं पावला, सोडवणार आमकां मेळूंक येता. त्या देखून आमी न्हिदेंतले उठूंक जाय आनी उजवाडाचे भुरगे बरी आमी ह्या संवसारांत जियोंक जाय. सगळे काळोखाची कामां आमी पयस करून आमी जेच्या उजवाडांत आमी जियोंक जाय. जेजूक आमच्या जिवितांत स्विकार करूंक आमी ह्या परी तयार रावूंक जाय म्हणून आमकां उलो दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू न्हंयेच्या जिवितांत घडलेलें घडीत आमकां उडासा काडयेन ताका मेळूंक आनी ताका स्विकार करून सदांच आमी तयार आसूंक जाय म्हणून आमकां उलो दिवन आसा. वय न्हंयेच्या काळार सगळे मनशां कोण पातकांत आनी खोटेपणान जिवन आसतलें. सरेस्परा देवान न्हंये सगलें तुवें तारू कर तूं आनी तुजें कुटुंब ह्या तारवा भितर वच. आनी उपरांत देवान 40 दीस आनी 40 राती पावस धाडलो आनी बुडतुगो आयलो आनी सगळे लोक खोटेपणान जिवन आसतले नाश जाले. न्हंय आनी ताचें कुटुंब मात्र बचाव जालें. तर हे घडीत जेजू आमकां सांगून घेन आमी पवय सभे म्हळ्यार तारवा भितर रावून घेन सदांच आमी जेजूक बेडच्याक तयार आसूंक जाय म्हणून आमकां हो संदेश दिता. तर ह्या द्वंदाच्या काळार आमी हर एकल्यान जेजूक आमच्या जिवितांत जेजूक आमच्या कुटुंबांत स्विकार करूंक सदांच तयार आसूंक जाय म्हणलो संदेश आयची देवस्तुती आमकां दिवन आसा.